मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुचो. 6वे क्लासीन मॉरल सायन्स शिकोवपी टिचरीक भुरग्यांक चाल वा स्वभाव कॅरेक्टर म्हणल्यार कितें हें शिकोवंक जाय आसलें. तिणें कितें केलें, तिणें क्लासीक येताना 2 ट्रे हाडल्यो आनी ट्रेंत 2 एकूच सायजाचे एकूच रंगाचे स्पंज दवरले. भुरगीं सगळीं अजाप, अरे आज टिचर कितें करता, 2 ट्रे हाडला, 2 स्पंज हाडलात, पळोवंक बरें दिसतात, एकूच रंगाचे. आनी उपरांत तिच्या कडेन 2 ग्लास आसले आनी ग्लासान उदक आसा. एका ग्लासान नितळ उदक आसलें. तें नितळ उदक आसलें ग्लास तिणें घेतलो आनी एके ट्रेन आसल्या स्पंजाचेर तें उदक तिणें वतलें. तिणें आतां भुरग्यांक विचारलें, आतां हांवें जें उदक वतलें न्ही तें खंय गेलें? भुरग्यांनी म्हणलें, टिचर तें स्पंज आसा न्हू, स्पंजान तें ओडून घेतलें. टिचरीन म्हणलें, सारकें आसा तुमी सांगलें. मागीर तिणें आनी एक ग्लास घेतलो, तातूंत सगळें म्हेळें उदक आसलें आनी तें उदक तिणें आनी एक ट्रेन आसल्या स्पंजाचेर वतलें. आनी भुरग्यांक विचारलें, आतां हें उदक खंय गेलें? भुरग्यांनी म्हणलें, तें दुसऱ्या स्पंजान गेलें टिचर. आनी तिणें म्हणलें, सारकें आसा. आतां तिणें म्हणलें, पळया, हांगासर 2 ट्रे आसात, 2 स्पंज आसात, तांचो रंग एकूच, आकार एकूच. एक ग्लास घेवन हांवें उदक वतलें आनी एक ग्लास घेवन उदक वतलें. आतां पळया, तिणें तो पयलोचो स्पंज आसा तो हाती घेतलो आनी अशें वयर धरून दामलें. नितळ उदक ट्रेन पडलें. दुसरो स्पंज आनी एका हातान घेतलो आनी तो दामलो आनी म्हेळें उदक त्या ट्रेन पडलें. टिचरीन तांकां विचारलें, भुरग्यांनो, 2 ट्रे आसात, 2 स्पंज आसात, दोनांचेरूय हांवें उदक वतलें, पूण एकाचें उदक नितळ आमकां पळोवंक मेळ्ळें आनी एकाचें म्हेळें पळोवंक मेळ्ळें, अशें कशें? तेन्ना एका भुरग्यान म्हणलें, टिचर, त्या पयल्या स्पंजाचेर तुवें नितळ उदक घाल्लें, देखून तो स्पंज तुवें दामतच नितळ उदक मेळ्ळें. आनी दुसऱ्या स्पंजाचेर तुवें म्हेळें उदक वतलें, देखून तो स्पंज तुवें दामतच म्हेळें उदक सकयल देंवलें. टिचर म्हणाली, बरोबर आसा तुजें. फुडें ती म्हणाली, हें आमच्या जिवितांत घडटा, तुमच्या जिवितांत घडटा. चाल, तुमी आतां ल्हान भुरगीं हे शाळेंत शिकतात, तुमी ह्या स्पंजा भशेन तुमचेर जर बरे संस्कार जाले, तुमी बरीं भुरगीं जातलीं. तुमचेर जर तर वायट संस्कार जाले, तुमी वायट भुरगीं जातलीं. तुमचे इश्ट कोण, ते मागीर चले आसूं चली आसूं, तीं जर बरीं मनशां, तुमी बरीं जातलीं. तुमचीं इश्टां जीं आसात, चले जावं चलयो, तीं वायट स्वभावाचीं, तुमी वायट जातलीं. आनी फुडें तिणें सांगलें, पळया, शिकप म्हणजे फकत मार्क मेळप इतलेंच न्हय. फाल्यां शिकप सोंपतच तुमी कामाक लागतलीं, दुडू जोडटलीं, पूण दुडू येतात आनी वेतात, पूण जो स्वभाव आसा, कॅरेक्टर, तो मोलाक मेळना. तुमच्या स्वभावाक लागून, तुमचे चालीक लागून
लोक तुमकां मान दितलो वा मान दिवचो ना. जोडूंक जातात पूण चाल जोडूंक जायना. ती ल्हानपणा पासूनच आमच्या जिविताचो भाग जावंक जाय. आनी बऱ्या गुणांची सुरवात आमच्या घरांनी पयलीं जाता आनी मागीर ती आमच्या इस्कॉलांनी शाळांनी थंय ती आमी वाडोवची पडटा. म्हणटच तिणें भुरग्यांक म्हणलें, आतां तुमी फुडें कसलीं मनशां जावंक जाय? ह्या पयल्या स्पंजा भाशेन जावंक जाय, बरें नितळ उदक दिवपी मनशां जावंक जाय, वा ह्या दुसऱ्या स्पंजा भाशेन जावंक जाय, म्हेळें उदक दिवपी मनशां जावंक जाय? हें कोणें ठरोवचें? तुमी. हांव फकत तुमकां आदार करूंक हांगा आसा. म्हणटच भुरग्यांक त्या दिसा ते टिचरी कडल्यान ह्या एका प्रयोगा कडल्यान चाल म्हणजे कितें ताची एक झळक मेळ्ळी. ती फकत त्या भुरग्यां खातीरच ना, आमच्या खातीर आसा न्ही. आमी जर बरीं मनशां जावंक जाय, आमचें चिंतप बरें आसूंक जाय, आमचें उलोवप बरें आसूंक जाय आनी आमच्यो करण्यो बऱ्यो आसूंक जाय. हांव बरें गोड गोड उलयतां पूण म्हज्यो करण्यो वायट, मागीर हांव बरो मनीस कसो जातलो? हांव बरी मनीस कशी जातलीं? म्हणजे म्हजें चिंतप, म्हजीं उतरां आनी म्हज्यो करण्यो एक सारक्यो आसूंक जाय. तेन्ना मात म्हजी जिविताची चाल बरी जातली. आनी कोणाची चाल बरी आसा तांकांच आमी म्हणूंक जाता ही शिकपी मनशां. इंग्रजीन 2 उतरां आसात, लिटरेट आनी एड्युकेटेड. आमच्या कोंकणींत आमी एकच उतर वापरता, शिकप म्हणून. शिकप जांकां ना ती अनएड्युकेटेड न्हय, ती एड्युकेटेड, कित्याक तांचे ते बरे गूण आसात, बरी ताकत आसा. आनी कोण शिकलां, वाचूंक बरोवंक येता, ती ओन्ली लिटरेट, ती एड्युकेटेड म्हणूंक जायना. एड्युकेटेड जर जावंक जाय, तुजे थंय बरी चाल, बरे गूण आसूंक जाय. तर आमी फकत शाळेंत वचून वाचूंक बरोवंक इतलें शिकचें न्हय. तें शिकुया, तें आमी करुया, पूण तेच बरोबर आमी आमच्या गुणांनी वाडुया. आनी हाका लागून, आमच्या गुणांक लागून, आमचे चालीक लागून, आमच्या स्वभावाक लागून आमी ह्या देशाची बरी नागरिकां जावंक पावतले. आनी तशें जावंक आमी वावरुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.